Yes, 1, 2, 3. Nice. Very good. First of all, I would like to congratulate Luke Star, my colleague, Mr. Vinci and Jacinto. एक आमचो गोंयकार भाव सदांच आमी पळयता की ब्रॉडबँड आनी इंटरनेट सगळे गोंयचे भायले मोस्ट ऑफ द मेजर कंपनीज आर आउटसायड गोवा आनी आमी तेंचे एजंट आसतात सब एजंट. पूण हांगा आमचो गोवन हिमसेल्फ इज अ ब्रॉडबँड प्रोवायडर. आय विश हिम गुड लक, ऑल द बेस्ट अँड गुड विशीस. बाब विन्सी आनी जासिंतो म्हाका आतां तुतून सांगतलो भावोजानी मेवणो दोगांनी मेळून म्हाका दिसता आयच्या एक म्हत्वाचो दीस. आयज गोंयची सायबाचें फेस्त ओल्ड गोवा आनी ह्या हिस्टॉरिकल डे ताका आयच्या दिसाक म्हाका बाबा विन्सी आनी जासिंतो लूक स्टार एक ब्रॉडबँड सर्वीस दिवपाचें आयज ताजे ऑफिसाचें आतां सुकावण जालां. म्हाका दिसता केबल TV केबलाच्या हातून म्हाका दिसता म्हाका तो DP सांगतालो जवळ जवळ आमी त्या वेळार सगळो अतुल बाब जावंये, विन्सी जावंये, DP जावंये, म्हणजे सगळे इकबाल जावंये सगळे मेळून त्या टायमार 16-17 वर्सां पयलीं तांच्यांनी ही सर्वीस स्टार्ट केल्ली. 89 म्हणजे जवळ कितली वर्सां जाली ती पळयात. 35 आनीक 34-5 वर्सां जाली. आनी त्याच दृश्टिकोनांतल्यान बाब आमचो विन्सी आनीक जासिंतो आज ही ब्रॉडबँड सर्वीस तेचे आज ओपन करतात. आतां ताणें म्हणल्या त्या प्रमाणे म्हाका दिसता गोंयभर ताजे प्लस ताणें हें केलां की गोवा आनी महाराष्ट्रा लायसन्स ताजे कडेन ताणें घेतलां. अत्यंत बरी गजाल. ह्या खिणार हांव ताका यश आवडटा आनीक मागता सबंद आमच्या साश्टीकारा कडेन पर्टिक्युलरली की तितलो फायदो ताजे कारण Internet broadband, Margaon and nearby villages. So this is another additional, another feathers to our cap. So this is internet, it's a Luke Star broadband. Unlimited plans. Yeah, with unlimited plans and everything. मडगाव आणि सराउंडिंग एरिया नासतले. Yeah, Margaon and surrounding areas. आणि बाकी कडेन बीन कशी कितें स्लोली जातले मागीर. Slowly we'll expand. For गोवा महाराष्ट्र. आता गोवा महाराष्ट्र आम्ही फुल टोटल गोवा महाराष्ट्राचे लायसन्स काढवा म्हणून स्लोली एक्सपांड करीत येतले. Subscribe and follow our YouTube and Facebook channel for more videos.